सध्या जनता दरबार चालू ते पळयल्या उपरांत तुमकां एका आमदारान टोमणो मारला की तुमी मंत्री आनी इनडायरेक्ट टोमणो मंत्री मुख्यमंत्री केन्ना जावं ज्या आमदारांचे आज हांवें स्टेटमेंट वाचला ते अशें दिसता की तुमी ब्रेकिंग न्यूज करपाक जाय की आमदारा कडेन देव परतो उलोवंक लागलो. हो आमदार आमच्या वाठारांत सामको अनपॉप्युलर जाल्लो आहा. ताणें म्हणलां की देव आपल्या कडेन उलयता म्हणून. तो सर्वसामान्य मनशाक फटोवपाक देवाचें नांव हाडटा. आतां देव आमी कितें स्वप्न तें ताका सांगता. हें ताणें काल नवें सांगलां. हें हांवें नवेंच आयकलां. हें म्हाकाय आयकून हांवें मातसो हें जालो की बाबा कितले लेवलाचेर पावला काय म्हणून. तो मातसो आतां हे दिसांनी जाणटो जाला. ताची तकली चॅक करूंक जाय एक. आनी दुसरें म्हाका ताची काकूट दिसता. एक मुखेलमंत्री आशिल्लो 5 वर्सां ताणें कंप्लीट केल्लो टेन्युअर. ताणें हे भशेन उलोवप हें ताका उलोवचें पडटा. कित्याक ताका हें उलयना जाल्यार ताका प्रमोद सावंत मंत्री करपाक कसोच कन्सिडर करना. आनी मंत्री जर तो जायना जाल्यार तो इलेक्शनाक वचूंक शकना. सो मंत्री कसो तरी जावपाक तो हे भशेन असली पिशेपणां उलोवंक लागला. ह्या पिशेपणान जर ताका चुकून बीजेपी कन्सिडर करता जाल्यार बीजेपी नॅशनल लेवलाचेर प्रधानमंत्र्यान सांगलें की आपूण नॉन बायोलॉजिकल म्हळ्यार आपूण आवयच्या पोटांतल्यान येवंक ना. आपल्याक केन्ना केन्ना दिसता की आपूण असोच तयार जालो. नॉन बायोलॉजिकल हें जें म्हणलें तें बीजेपी नॅशनल लेवलाचेर बरें म्हारग पडटा. आनी म्हाका दिसता आतां जें हो आमचो दिगंबर कामत जे उलयता की लोकांक कितें सपनां पडटा तें ताका देव सांगता म्हणून. हें जें तो उलोवंक लागला तें म्हाका दिसता आनी एम्बेरेसमेंट हे सरकाराक जातलो. नाजाल्यार तुमी प्रमोद सावंताक विचारात. प्रमोद सावंत आपल्या नांवाचे फुडें डॉक्टर म्हणून लायता. ताणें विचारलें की कशें दुसऱ्याक कितें सपनां पडटा ती तिसरो मनीस कशें सांगूंक शकता. जो मनीस जाका पयलो बॅकग्रावंड आहा तो सांगता की देव आपल्या कडेन उलयता. सो आतां सारांश असो घेवं येता आमी की ब्रेकिंग न्यूज तुमी करा की देव दिगंबरा कडेन उलयलो. कित्याचें दुसरो कितें स्वप्न तें ताका दिगंबराक तो सांगूंक लागलो. ही आतां न्यूज ही मेन न्यूज हीच न्यूज करा आनी ताजे फुडें कितें जाता तें पळोवया. मागीर आमी ताका थंय आमी पळयता.